मोगाच्यान हांव पास्कोल देचिकाले फाटीं हांवें एक पोस्ट केल्लो एक भुरगो बाब क्लिंट म्हणून तो ड्रामर जाच्यो दोनूय किडनी पिड्यार जाल्या आनी ताका एका सुमाराक 3 फावटी ताका डायलिसिसाक बांबोली वयचो पडटा म्हणून आनी ताची परिस्थिती सारकी बिगडलेली सारकी परिस्थिती काबार जाल्ली आनी एक दुडवाचो आजार पासून ताका नासलो. सो हांवें तो एक पोस्ट केल्लो आनी तो पोस्ट म्हजो आदाराक ताचे केलो पण तो इतलो व्हायरल जालो आनी म्हजे बरे फ्रेंड्स आनी वेल विशरांनी ह्या भुरग्याक पयशे धाडले. हांवें ताचो एकावंट नंबर दिल्लो आनी त्याच्या एकावंटान पयशे धाड म्हणून सांगलेले आनी जे रेसिप्ट जे तुमी जे येता वो कितले पयशे धाडले ते तो रेसिप्ट हांवें म्हाका म्हाज्या वॉट्सॅपार धाड म्हणून सांगलेलो. आनी खरेंच आयज एक खबरेक सारको एक म्हयनो जाता आनी त्या बाब क्लिंटाक खरेंच लोकांनी उक्तेपणी गोंयच्या तशें मुंबयच्या तशेंच युकेच्या लोकांनी उक्तेपणी जे म्हजे फ्रेंड्स वेल विशर आसा तांच्यांनी ही डोनेशन ताका धाडले ताची परिस्थिती पळोवन. सो म्हाका एक उर्बा भोगता हांवें क्लिंटाक सांगूनच आतां व्हिडियो करूंक चिंतला की उर्बा दिसता ह्या मनशाची हांव एमावंट सांगचो ना पूण कितले दिल्या पळय ते पूण ज्या मनशांनी जो आदार केला न्हू तांची म्हाका नांवां घेवंकशी दिसली. सो मोगाच्यानी सगळे कलेक्शन जालां ते जावन आसा 1,24,490 रुपीज. 1,24,490 रुपीज हो जावन आसा बरो व्हडलो एमावंट आनी हो एमावंट तेच्या आपणाच्या एकावंटान पळोवन तो इतलो भुरगो खोशी जालो आनी म्हणूंक लागलो पास्कोल आपूण सारको देवाक आनी तुका उपकारी आनी जे कोण धाडला तांकां उपकारी हो पयशे आपणाक धाडले म्हणून आनी म्हज्या तोंडार एक स्मायल हाडली म्हणून. मोगाच्यानी हांव थोड्या सुत्रांनी तुमकां तांची नांवां सांगता जे बरे मागपी आसा जाणी डोनेशन धाडलो ते. बाल्ताजार पोंतीस हो जावन आसा फेमस सिंगर गोंयचो. केजिया कारवालो हे जावन आसले एक्ट्रेस गोंयचे जे आतां UK आसा. कॅनी झुजारेट हो जावन आसा बरो सिंगर जो आतां मुंबय शारांत आसा आनी तो आतां तियात्रांनी दिसना. तशेंच जो आनी जोसफीन बाय फ्रॉम मुंबय. फ्रेड नोरोना. जेसन. JP पेरेरा हो जावन आसा नवीन टायम्साचो आमचो तियात्र रिव्ह्यूअर. बाब फ्रँकी ब्रॉनी फ्रॉम UK हे UKचे बाय. तशेंच ग्रेसी फ्रॉम मारगांव हे आतां आमच्या MPTन काम करता ताणें धाडल्या. तशेंच बाब जेम्स आगियर. जोविटा फ्रॉम वसई मुंबय. डॉरिन. बार्नेटो. जोएल मोरायस हो आमचो एक सिंगर आनी एक तियात्रिस्ट. तशेंच एल्डन कार्लोस फ्रॉम कुवेट आनी तशेंच व्हडलो सगळ्याकीन चड व्हडलो एमावंट धाडला तो जावन आसा गूड शेपर्ड कुवेट तांणी सगळे मेळून 66,799 धाडला. हे सगळे एमावंट मेळोन आमकां पावल्यात 1,24,490. हांव म्हज्या काळजाच्या खोलायेक ठावन आनी क्लिंटाच्या आनी तेच्या आवयच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक दिनवासता तुमी हो आदार केलो म्हणून ह्या भुरग्याक तेच्या आकांताच्या वेळार आनी आयज ताका तुमी खोशयेन दवरलो म्हणून आनी जेजू लागीं मागता ताका बेगीनूच तो बरो जाल्या म्हणून आनी परतून तो आमच्या पालकार एक ड्रामर कसो येयल्या पुरो म्हणून सगळ्यांक तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक आमची सदांच हांव तुका मागण्यांक दवरतलो आनी तुमी म्हाका हेल्प केला म्हणून चडान चड देव बरें करूं आनी म्हाका पयशे तुमचे पावल्यात चडान चड देव